चर्चिल ॲलेमाव चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या वतीनं आणि वॅलंका ॲलेमाव हांच्या पुढाकारान आज नावेली हांगासरल्या रोजरी हायस्कुलात फ्री मेगा हेल्थ कॅम्प मोफत आरोग्य शिबिर आयोजित केला. KLES बेळगाव हांच्या सहकार्यानं हे शिबिर घडून आणला. सगळ्यांक बरे भाशेन एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाक आनी सगळ्या दोतोरां बरें कसलेंय कितें आहा जाल्यार सांगून तुमी हे सवलती घेवपाक हांव मागता रुचा साहेबीच्या लागीं आनी तुमी लागीं सगळे आमचे जे भाव भयण आहात गांव जाणटी फॅसिलिटी जेमच्या दुयेंसाक लागून जे आयज तांकां सवलती मेळटा त्यो बरे भाशेन घेवपाक आनी बरे ताचो फळ जाल्या प्रमाण इतलो मजूत रावंक सोदता. येवकार आयज संडे एक बरो दीस वेचून काडला बाय वालांकान तशेंच आमचे सर चर्चिलान. आयज हांगासर आमी सगळीं एकठांय जावपाचो कारण म्हटल्यार KLE डॉक्टर बेळगांव हे हॉस्पिटल आसा आनी बाय वालांकान चिंतले नावेलकारा पासत एक मेगा हेल्थ कॅम्प करूंक. सावथाक सगळ्यान व्हडले कॅम्प हे सांगपाची गरज ना आनी तुमी आयकोन नको आसतले केन्ना जाला म्हणून. आनी आमकां एक भाग म्हणल्यार नायलकाराक हे कॅम्प आयज नावेली जाता आनी हाचो फायदो काडूंक मेळटा तितले बेनिफिट्स घेवंक बाय वालांकान आमकां बऱ्यांतले बरे डॉक्टर हाडल्यात हांगा आनी हे सगळे घडून हाडला अंडर चॅरिटेबल ट्रस्ट ऑफ आमचो सर चर्चिल जो जावन आसा वालांका बाय हाचो दाडा. हांव नको सर चर्चिलाक पयलोसून बाणावकाराचो आनी नावेलकाराचो ताका बेनावले आसलो तो पूण नायलकाराचो ताका मोग दितलो कित्याक तो आदिस्तान आनी तोच मोग आमच्या बाय वालांकाच्या काळजांत आसा. हांव फाटल्या दिसांनी आयला तेन्ना वालांकान फोन करून म्हाका सांगले रेटो नावेली आपूण एक व्हडले कॅम्प करूंक करता अशें अशें. हांवें सांगलें कोरया आनी सर चर्चिल ॲलेमाव तो सदांच नायलकाराच्या पासत जाय तो झुजला तो आपलो मोग दाखयला. म्हाका उगडास हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हजी मामी सर वखद अग्रेसीव ती सराच्या फाटल्यान सारकी आनी तेन्नातान हांव आसलो 12-13 वर्सांचो. हांवें पळयलां सराचें काम. आजच्या दिसाक हाजीर आशिल्ले तुमचे आदले एक कॅन्डिडेट बसले म्हणजे दो एडवोकेट वालाकार अशी म्हजी पोटीन फातिमा डॉक्टर आलमबुद्दार KLEचो हेड आनी हाजीर आशिल्ले आमच्या चोडा मोगाचे आपुरबायचे नावेलीचे भावांदो आनी भयणादो आनी दुसरे भावांदो भयणादो राग दवरपाचो न्हू हांव बसून उलयता म्हणून खूब जालो बरो उलयता. एको मागता तुमचे लागीं जेन्ना तुमकां खबर आहा चर्चिल ॲलेमाव म्हणटा तो बाणावलेच्या लोकांक आनी नावेलीच्या लोकांक केन्ना विसरपाक शकना. नावेलीच्या लोकांनी जो म्हाका पळय तुमी मोग दिल्लो आहा जे पळय तुमी म्हज्या पासत आवुल्लीं आहा जे म्हज्या पासत तुमी काम केल्लें आसा आनी तेन्ना तुमी म्हाका इतले मोतांनी निवडून दिलो तो म्हाका काळजांतल्यान तो मोग केन्नाच वचपाचो ना. आनी जे टायमाक तुमकां खबर आसतली हे 5 वर्सांक जे हांवें तुमचे नावेलीच्या गांवांत जें कितें केल्लें तेंच आयज आहा तेज्या उपरांत आनी कोणें कांयच केल्लें ना. हांव मागतां सगळे हाजीर अशें नावेलीचे भाग ना तुमचें कितेंय तरी काम आसा
डायरेक्टली एड्युकेट वालांकाक सांगपाक आनी जें कितें तुमच्या गांवांत करपाक जाय कितेंच काम आमी जरूर करतली. हांव मागता तुमच्या थंय आनी हांव कितें उलयतां तें पुरजाय साहेबीच्या मुखार उलयतां. आमी काळीज आमच्या सुद्दां ओपन. आमी एक सांगून दुसरें करपी मनीस न्हू आनी म्हाका आखो गोंयचो लोक वळखता आनी हांव जाणा कितलो मोग नावेलीच्या लोकांनी म्हाका दिल्लो आहा तो. सो हांवें म्हजी बाय पयलीं सांगूंक लागलें डॅडी आपूण एक कॅम्प करता. हांवें एक न्हू तांकां जाय जाल्यार 6 म्हयन्यांनी वर्सान एक चॅक करून दी. कित्याक तो लोक आमचो भांगराचो लोक. जेन्ना जायत्या लोकांक डिफिकल्टी जाता त्या डिफिकल्टीचेर हे असले कॅम्प घेवन तांच्या वखदां घेवन ताचो फायदो काडपाक आनी हें असलें तूं काम कर आनी तो लोक तुका सदांच पावतलो. कित्याक हांव जाणा ह्या लोकांचे हो लोक म्हणटा तो एक उतराचो लोक उतराक रावपी सदांच आमच्या बराबर म्हाका खूब तुमी मोग दिल्लो आहा आनी हेकाच लागून हांव मागता बाईक हे कॅम्प आयज करता तें आनी बरें तुवें कॅम्पाक करपाक आनी कसली डिफिकल्टी आहा ती लोकांचे थंय वचोन हें कितें काम करपाक जाय तें म्हाका सांगून आमी तुमची सगळीं कामां करून दितले आनी हे आयज कॅम्प पळय केला ताचो फायदो घेवन जे वखलां सगळ्यांक फ्री मेवता ती घेया आनीकूय हेज्या मुखार केन्ना कॅम्प तुका करपाक जाय तें तुमी आमकां सांगपाक जाता. आमचो तुका सदांच सपोर्ट आसतलो कसलेच कामाक. देव बरो करूं म्हणटा. All Nagaland people. Today's Churchill Alamo Trust and KLS Dr. Prabhakar Kore Hospital and Medical Research Center Belgavi and Jain Medical College Belgavi. Today we have conducted mega health camp. It is started now. You can register your registration. After this registration, you go to various blood counters are there. We check your blood group, the blood and all the things, and respective what complaints you have to go to your OPD. You meet your doctors. What is possible you have to do it here. What not to be possible, they will give refer. After this reference, further treatment, sir will be take care of you all. And any specific complaints, you come and meet us. We are here in 2 to 3. And OPD number 1, general medicine, BP, sugar, endocrine, whatever things. ECG, echo also you are doing. And OPD number 3 is the cardiology, heart-related issues. And OPD 5 is all respiratories. Number 6 is to be orthopedics, ortho and ortho joints. And physiotherapy will be OPD number 7. Neuro-related, all nerves and all those things, it will be in OPD number 8. The female specialist will be here, the obstetric and gynecology and oncology. Oncology is to be cancer specialists are there. We have separate cancer hospital here and you can show to them. And secondly, general medicine, all hernia, appendix, anything is to be number 11 OPD. And kidney related, all the things will be OPD number 12. And gastro related, OPD number 13. Skin needs to be OPD number 14. Pediatrics will be the 15. 15A is to be dental clinics. And ENT will be the OPD number 60. Optal number 70. Ayurveda 80. And after all of these things, doctor will be advised as per a doctor we will give the medications. Some regular diabetic and hypermedicine we are not providing. That is, you are a regular courses, so we will not give. Remaining we will give. Whatever experts are advised, you can take advice. If you don't anything, you come and meet me. I will be here. Thank you. चड उपकारी फादर गाब्रिएलाचो. कित्याक फादर गाब्रिएलान आमकां हें सगळें करपाक हो हांगाचो जागो दिवपाक रोजरी स्कॉलाचे जे कोण आहाय तेंचे उपकारी हांव आनी सगळे केलीचे दोतोर येयले तेंचे आनीक जो लोक आमचो हांगासर येयला मागता तुमच्या थंय बरे भशेन सुसेगाद रावन जे तुमकां कितें जाय त्यो वस्तू दोतोरांक सांगपाक दोतोर तुमकां दितले. देव बरो. सेटअप आतां जाला जशें म्हजें बापायन तुमच्या सगळ्यांचो आपूण करायचो आदलो MLA एक्स चीफ मिनिस्टर चर्चिल आलेमो तो नवा सोनी आहा
सो तो तुमकां कोडीत करपाक की केस केसो फॅसिलिटी आहे त्यो हो पयले फाटी कॅम्प मेगा कॅम्प नायले जाता इन कोलॅबरेशन विथ केएलई हॉस्पिटल. हांव चड आभारी प्रभाकर खोरे जाणे ही फॅसिलिटी आमकां दिल्या नायेकारांक. सो आय एम रियली थँकफूल. प्लीज थँक केएलई हॉस्पिटल, सगळे व्हॉलंटियर्स. स्पेशल थँक यू टू फादर गेब्रियल. फादर गेब्रियलान जायत केला, फादर क्लायव आनी हेर सगळे पाद्री जे हांगा एकठांय जावन आमकां हेल्प केला हे सगळो सेटअप करपाक. आमचे बारा आसा म्हजी आवय फातिमा आलेमाव, तेच भाशेन डॉक्टर आलामपुरे, आमचे फाब्रिकाचे बाय लिना, आंटी त्रिनाथ आंटी, आमचे एक्स पंच आनी सदां इगोजीवाला बाय आदेलीन आनी सगळे तुमी हिंगा आहाय ते बरे भाशेन पासेसान सगळे आहा हिंगा. प्लस तुमगेले आय चॅकअप आहा, ते आय चॅकअपाक सपोज कॅट्रॅक्टाचे तुका दोतरान सांगिल्लें, हांव दोतरा कडेन उलयलो आहा. आमी केएलई को टाय अप केला इन द बेस्ट वे तुमी कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन करपाक. कितें करपाक तें आमी कोतोली आनी सद्या तुमकां रिडींग क्लासीस बी सगळे मेळटले. तेच भाशेन दोतरान सांगिल्लें एंडोक्रायनॉलॉजी डिपार्टमेंट, ऑन्कॉलॉजी डिपार्टमेंट, कार्डिओलॉजी, तुमी ईसीजी करपा आहा फ्री, एको आहा आनी पेप्समियर आहा. सो हांव मागतां ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय फॅसिलिटी आहाय सगळे लोकांक बोर भाशेन रेजिस्ट्रेशन म्हणटा म्हाका सदां जालो आहा. वी स्टार्टेड नाव. थँक यू व्हेरी मच and God bless you all. We all care and health is wealth. That is our goal. मुगे बापूय पळय सांगता तें लोकां पासत जायत केलो आहा पूण लोक ते केन्ना इसरल ना आनी लोकांक हे सगळ्यांक बेसो म्हणटे ते भलायकी. हांग भलायकी आहल्यार सगळे आहा. आनी पीपी आहा, दामू आहा, जायत जाय रुमियो आहा, कोणाली नांव प्रतिभा, कोणाले नांव गेल ना जाल्यार चुकल जाल्यार सॉरी. रुजार, रुमियो सगळ्यांक तुमकां आनी एक पावटी काजांतां देव बरें कर म्हणून. Start very soon and thank you to all the volunteers for doing such a brilliant job. Yeah, thank you. God bless you all. And Aliston, I don't know where he is. Aliston, and Okay, Lina mo. Ada niya. Ada niya. Yes, sir.